तूं जेन्ना तूं केन्ना कितें वोसोन हाडटा न्ही जायतें तूं खावपाक मेळटा न्हू आनी तुका टायम आसता जाल्यार वोसोन हाडपाक कितें जाता ती देवागे हें न्हू देवान मिन्स उदक सुकोता भरता ती हें कोणी वोसोन हाडूंक जाता न्ही तेशें कोन्न आनी तुका टायम आसता जाल्यार हय आनी म्हाका उमेद कितें हांव चडशें ल्हान आसतना वचनासलें पूण आमगे मांय हाडटाली आमी सो जायत खातालीं तेशें कोन्न कालवां आनी हें तिसऱ्यो सो तो म्हाका आतां उगडास येता आतां कोण वचनाय तीं कोण वचनाय पूण हांव हिंगसान हांव थिंगां वयतां फातर्डा सावन हांव आमगे गांवां वयतां हाडपाक केन्नाय केवी जाल्यार आतां 5 वर्सान गेलां हांव 2001 आनी आतां गेलां 5 वर्सांनी कोवीड टायमार वचोना ना म्हूण आतां मिडल वचोंक ना हे वर्सा आनीक उमेद येयली म्हाका वचून 5 वर्सांनी सो एक्सायटीड जालें आनी वचपा लागोलें हिंगा टायम जालो न्हांवोन आनी कुर्ते काडून वयता म्हळ्यार सारको टायम जालो एक जालें थोड्यो कोता ते तिसरी गरम गरम आयज हांवें भेंडी ऑस्टर काळी ऑस्टर फ्राय केलें ऑस्टर्स फ्राय केलें रवा फ्राय आनी काल केल्यो ती तिसऱ्यो थोड्यो उरल्यो त्यो आज केल्यो आनी मँगो सासमायन हाडलेली